काकोड्या तारकराच्या नव्या जेटी प्रकल्पाक विरोध जाल्लो त्या उपरांत पालिका मंडळाने हरकत घेतिल्ली। लोकांच्या मागणेप्रमाणे हे जेटीचे इन्स्पेक्शन झाले, अर्थातच पोलिसांच्या हजेरीत। कुडचडे पालिकेचो मुख्याधिकारी पालिकेच्या नगरसेवकांच्या हजेरीत जेटीचे इन्स्पेक्शन झाले। 8 दिसा उपरांत रिपोर्ट मेळटलो, त्या उपरांत जेटीचे भविष्य कळटले। इन्स्पेक्शन तुम्ही जाणा आसतले कंटिन्यूअस तिसरी फाटी तरी 3 फाटी कॅन्सल जाले, चौथी फाटी आज इन्स्पेक्शन जे घडोवन हाडला आमच्या कुडचडे काकोडा म्युनिसिपालिटी आमचे एमए आशिल्लो 2 जेई आशिल्ले, सो ताचे अंडर आज खंय तरी तांणी इन्स्पेक्शन जे आज घडोवन हाडला आणि जे आमकां जाय आशिल्लें इन्स्पेक्शन घडोवन हाडपाक, कित्याक एवरी टायम ते इन्स्पेक्शन कॅन्सल जातालें आनी ताका लागून खंय तरी गांवांत आमचें एक वातावरण जें आसा खूब एक चेंज जातालें, कित्याक एवरी टायम येवन हांगा कॅन्सलेशन जावप, इतले लोकांक हांगा येवन दवरप आनी तातूंत भितर कशें आसा मेन म्हणल्यार जे दोनूय पार्टी म्हणना जे आमी एक वटेच्यान सगळी एक बरोबर आसा, सो तांकां एक खंयच्यान तरी जाय आशिल्लें एक इन्स्पेक्शन जावचें, त्या अर्थान ते आज इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा। ओके, तुम्ही एक स्थानिक कावन्सिलर म्हणून कशें पळयता ह्या इन्स्पेक्शनाक? इन्स्पेक्शन एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार जे इन्स्पेक्शन आज घडोवन हाडला खंय तरी ताणें एक बरी स्टेप घेतल्या सीओन आमच्या, इवन दो आमच्या ऑनरेबल एमएलएन तातूंत भितर हातून हें केल्लें आसा, सांगिल्लें आसा, कित्याक जें इन्स्पेक्शन घडचें म्हणून, कित्याक गांवांत परत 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 म्हणजे येवन हांगा येवन नाका तें घडोवन जे गांवचें आमचें वातावरण आसा तें एवरी टायम टेन्स जाता आनी ताका लागून जें आज घडलां इन्स्पेक्शन ते बरे भशेन घडलां। हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमच्या म्युनिसिपालिटीक, तशें सगळे जे हांगा जमा जाल्ले लोकांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हें एक शांततेन आमचें इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा। आतां फर्दर जो प्रोसेस आसा तो आमचो जो रिपोर्ट जे आतां एमईआनी जावं तांच्यांनी केल्लो आसा इन्स्पेक्शन, ते रिपोर्ट आमचे सीओ प्रोड्यूस करतले आनी सीओ तातूंत भितर खंय तरी आपल्याला बाबा कितें खरें कितें हाजेर हें आसा तो रिजल्ट दितलो ताजेर। पळय इन्स्पेक्शना म्हणल्यार कशें आसा, हो तारकर म्हणतो एक बिझनेसमॅन, ही कंपनी म्हणतो बिझनेसमॅन येतले आनी बिझनेसमॅन वयतले, पूण जे एडमिनिस्ट्रेशन आसा कुडचड्या वयले जे कंट्रोल करपी आसा त्याने सदींच सारकें रावपा जाय। हें हांगा दिसून येता, हे आतां आमी 5-6 वर्सां तुमीच म्हाजे बरोबर आसा, आमी झगडटा, कितें करता, येता वयता, बिझनेसमॅन येतले वयतले, पूण एडमिनिस्ट्रेशनच जमत तांकां कंट्रोल करना, ही अंधाधुंदी जायत रावतली। आनी दुसरे वटच्यान पळोवपाक गेले आतां जो आतां सीओ आसा, आमी बरोबर आसतना 6 वर्सां हांगा 2-3 चीफ ऑफिसर पयले, तितूंत भितर हो जो चीफ ऑफिसर आसा तेन्ना मातसो तरेन आपलो खरो म्हणटा सपोर्ट मातसो म्हाका दिसता हेणे दाखयला म्हणून, कित्याक फाटले खेपे जेन्ना इन्स्पेक्शन कॅन्सल जालें तेन्ना तो तेन्ना लिवेर आसलेलो, तेन्ना हांगा दुसरो सीओ जेन्ना एक्झिक्यूट करतालो तेन्ना इन्स्पेक्शन जावना, ताचे फाटल्यान आमी म्युनिसिपालिटीन गेल्ले सगळे गेल्ले तेन्ना ताणें म्युनिसिपालिटी एक्ट दाखोवन तो जो रिपोर्ट आसा तेजे तेंची म्युनिसिपालिटी एक्ट बरोवन हें इन्स्पेक्शन ताणें घडोवन हाडलें। सो इतले पर्यंत ताणें केलां, मुखार हांव आशा करता की त्याने असोच ही जी वाट धरूनच हे सॉल्व करून जे काय आसा ते सोडून हाडपाचें। तुम्ही केन्ना रिपोर्टा केन्ना वयतले म्युनिसिपालिटी? रिपोर्ट म्हणल्यार पळय आयज ते करून गेल्या, एक वीकभर तांकां लागतलो, समज ते दिना जाल्यार मागीर आमी जे टूल आसा जशें RTI सारके ते मारून रिपोर्ट मागून मागीर फुडले कोर्स ऑफ एक्शन मागीर डिसायड करता। कितें आनी ताका जर इलिगलिटी आसात कंपनी प्रमाणे देन दे वील हॅव टू इश्यू देम शो कॉज की हो म्युनिसिपल लॉ। ओके, so these proceedings are going on as per municipal law. Okay, condition. So they will have to issue them if there are some variation other than some illegalities have been carried out, and they will have to issue show cause, and 15 days time will be given to them to reply to that, respond to that. Afterwards. पळय कशें आसा, प्रायमरीली आमकां इन्स्पेक्शन म्हणटे प्रायमरी, सो कितलीशी म्हयनी जाली इन्स्पेक्शनच पोस्टपोन जायत रावताले, सो इनिशियली आज इतली तरी सॅटिस्फॅक्शन आसा की इन्स्पेक्शन तरी कॅरी आउट जाला। सो आतां रिपोर्ट कशें दिता तेजेर पळोवन आमी आमगे मुखाल्ली स्टेप घेतले। समज जर सगळें कायद्यान आसा जाल्यार आमी सुशेगाद रावतले, ना जाल्यार कितें सुशांतान म्हणटा तशें RTI नाल्यार बाकी मेथड्स आसा ती यूज करून आमी मुखाल्ली स्टेप घेतले।